बाबा दिला आणि कोणाची उरला अशी तर काय नाही म्हणजे म्हणतो का पळय ह्यो ज्यो गोष्टी ह्यो लोक उपयोगी ह्यो आसा हे जिवनाक कळ्या आजचा जो क्यू आसा हो महत्वाचो आहा काय ना बारीक बारीक काम बरे कामां मोठी कामां अशी ना आमी जवळ गेल्या 5 टर्माक जवळ 1200 प्रोजेक्ट पूर्ण केले तातून 10 लाख धरून 1 कोटी 25 लाखापर्यंतचे प्रोजेक्ट केले कम्युनिटी हॉला तातून जवळ 500 कम्युनिटी हॉल आसा जवळ 70 स्मशानभूमी आसा आणि त्यो अश्यो 25 लाख ते 1 कोटी 25 लाखापर्यंत अशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसात कोणाचोच प्रोजेक्ट पेंडींग ना म्हणजे आमी दिलो प्रोजेक्ट मोठो आनी केलो ना अशें कांय ना सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्ल्यात थोडे पायपलायनी आसात जवळ आत्तां एक नवी रूल आयिल्ल्या कारणान कम्युनिटी हॉलाचेर मातसो कंट्रोल येयल्लो आसा कित्याक गव्हर्मेंटान ठरयला सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक पंचायती एकच कम्युनिटी हॉल पयलीं आमी 2, 3, 4 अशे बांदताले आतां एक बांदला दुसरो बांदूंक मेळना म्हणून आतां बारीक बारीक जे काही प्रोजेक्ट आसात मोठ्यान मोठो प्रोजेक्ट खर्चाचो जो कम्युनिटी हॉल आसतलो आनी म्हणून आतां बारीक प्रोजेक्ट जे कितें आतां आमचे सगळे लोकांच्या महत्वाचे प्रोजेक्ट ते लोकांचे गरजेचे प्रोजेक्ट हे आमी कंप्लीट करतात मागीर हर्सवॅन आसतली एम्ब्युलन्स आसतली स्कूल बस आसतली त्याच बरोबर कचरा वाहन आसतलें ही आज गरजेची गोष्ट आहा न्ही ते प्रत्येक आमी ठरयलां की पंचायत जर मागली जाल्यार प्रत्येक पंचायती कमीत कमी एक पयलीं दिवप आनी गरज पडल्यार मागीर आनी वाड करप कारण ताजी वेवस्था आज जावंक जाय पर्यावरण जर आमी दवरतले जाल्यार ह्या कचऱ्याची वेवस्था बरे रितीन जावंक जाय आणि त्यामुळे ह्यो बारीक प्रोजेक्ट आसतलो तो एक 5-6 लाखाची गाडी आसतली पण तो महत्वाचो प्रोजेक्ट आसा आणि मेजर प्रोजेक्ट कितें आसतले मेजर प्रोजेक्ट आतां एक 500 कम्युनिटी हॉल आसात जे जागा गांवांत जावंक नाशिल्ले किंवा घेतलेले पण ते चालू आशिल्ले ह्या जवळ वर्षभर आमी कंप्लीट करतले त्याचबरोबर काही रिटर्निंग हॉल ज्या जाग्याचेर आसात काय वाळपय म्युन्सिपालिटी मोठी रिटर्निंग हॉल जवळ 70 लाखांची अशे तशे हे मोठे प्रोजेक्ट आसात मागीर ह्या प्रोजेक्टांनी आनी दुसरे आसतले मोठे प्रोजेक्ट म्हणजे स्कूल बसीस ते अलाव नाशिल्ले आज आमकां अलाव केल्ले आसात त्या भुरग्यांक शाळेंत कारण गोवा सरकारान त्यो स्कूल बसी आज बंद केल्ले आसात त्यामुळे आमचेर लोड आयिल्लो आसा मागीर एम्ब्युलन्स आसतल्यो हॉर्सवॅन आसतल्यो हे प्रत्येक गांवांत अशी सुसज्जता एक तांकां दिवप आनी सगळे वेवस्था सज्ज धरप हें तें काम आसतलें त्या प्रोजेक्टान पूण भाऊ आनी खुबशे हॉर्सवॅनी एम्ब्युलन्सी तुमच्या नांवाच्यो ज्यो बंद पडून रस्त्यार खुबशे उरलेले तेजें कितें प्रोविजन करा तुमचें स्क्रॅप करपाक आतां पर्यंत आमकां कंप्लेन जाल्या प्रमाणे आमी जी दितात ती तांकां आमी रिकरिंग मनी तांकां किंवा ते मेंटेनन्सा आमचे पयशे पयलींच आमी भरून घेता कारण MP फंडाक तशी वेवस्था ना आनी त्यामुळे ज्यो 20 वर्सां पयलीं दिल्यो आसतल्यो त्यो आनी चलची ना त्यो बंद थोड्यो आसतल्यो बाकीचे जे कितें आसा ज्यांक ते संस्थेक आमी दितात ती मेंटेनन्स करपाक बाबतींत आनी ते करतात अश्यो व्हडल्योश्यो आमचे खंयच रस्त्यार तुका म्हाका ते 1 किंवा 2 ज्यो जांकां तांचे चलोवपाचें लायफ सोंपलां 20 वर्सां जाल्यां कारण म्हाका आतां 26-27 वर्स सुरू जाला एज ए MP हांवें जर 20 वर्सां पर्यंत दिल्यो आसतल्यो त्यो आनी चलची ना आनी ते रस्त्यार उरतल्यो अशें कांय 1-2 तरांची घटना आसतल्यो